I Mangalore Mangalore open the so we have asked requested to open this down the beach Karavada. So after report that no new cases kind of so there. So I mean Takar Magna at least within 24 hours to open. What was his reply? See, there are no cases. So he said his report is correct. So by tomorrow morning it will be represented. I mean, municipality, I'm Chandaran, of Carlos Almeida. I am Kapon Alale, collector, I got a meeting up. Police were there, Ami, Depepat, Bandar, and lockdown the lay on a Munabur Maisal, containment zone Kalala. Eklagon. आज मिटींग दौरले कलेक्टरा कडेन आमचे एम एल ए आनी आमकां वाड्या वयले एक चार पांच जाणां कलेक्टरा कडेन उलोवपाक आपयलेलो की मंगुरान आयज जेणी ओपन केलां सड्यार ओपन केलां बायण ओपन केलां तशेंच आमचें कोत्तू म्हूण सो कलेक्टरान आयज आमकां हें दिलां की कलेक्टर म्हणटा आपूण एज पर रिपोर्ट तेंगेलो सगलो रिपोर्ट मडगांव धाडटलो आनी मडगांव सावन येयले म्हणसकत फाल्यां कितें तें कोत्तू म्हूण कोत्तो मिन्स ओपन कोत्तो हे तेणे आश्वासन आमकां दिलां तेणे आनी आमच्या आमदारान तेजेर आयज आमदारान आमचे मेळोन सगळे आमकां लेपेबाट आनी बांदा वयल्या लोकांक हाडून मिटींग घेवन ही बरी केली कित्याक कितले म्हयने जाले आमकां धंदो नुस्त्याचो धंदो आमचो चालू जालोलो आहा नुस्त्या धंदो बंद आहा आमचो हें कंटेनमेंट झोन केलोले नुस्त्याचो धंदो बंद आहा आनी सदांच जायत फाटी आमकां आमदार आनी चेअरपर्सन सदां म्हाका फोन करतालो आनी म्हणटालो की तुमच्या नुस्त्या धंद्या लागून तरी आमी ट्राय करतले ओपन करपाक सो आमी एक रिक्वेस्ट करताय गोवोरमेंटा कडेन आनी कलेक्टरा कडेन प्लीज आतां केस जालोले तेंक कडेन ऑलरेडी रिपोर्ट आहा आमच्या वाड्यार केन्ना लास्ट केस जाली ती केस चोवन ते म्हणटाय आमी ओपन करतले सेम लायन सो आमी म्हणटा आमी मागताय की आमचे आजून आमकां एज आमी रावताय त्या वाड्यार आमकां खबर आहा लास्ट केस केन्ना जाल्या आनी कितें जालें तशें कलेक्टराकय खबर आहा आनी कलेक्टरान म्हणलां पंदरा तो जो पळय पेशंट कोरोना जावन घरा येता ते 14 दिसां उपरांत ओपन करतलो सो आतां आमगेले पेशंट येयले 8 दीस सुमार मायज जाले आनी एक 4-5 दीस उरले ते चोवन ओपन करतलो म्हणून आयज आमकां वास्कोच्या एमएलएन आनी आमचे चेअरपर्सनान हें आपयलें तर लॉकडावन ओपन करपालो कंटेनमेंट झोन केलेलो बांदार नॉर्मल त्या वाटान तेका लागून आमकां खेळोन आपयलेले मिटींगे लागून आनी आयज मिटींगे जाणून उलयलां म्हणजे आपूण ह्या 2 दिसां मात तुमकां कितें सांगता म्हणून हांव रिक्वेस्ट करतां बाबा आमचो वास्कोचो एम एल ए कार्लो साल्मेदा आनी बाबा आमचो चेअरपर्सन बाब नंदा तेंक कडेन हांव रिक्वेस्ट करतां तुमचे आतील बेग्यां तुमी हें लॉकडावन तुमचें काडचें कित्याक लोकांक खूब त्रास जालोलो सारके लोक त्रासान पडलेलो गरीब लोक खूब आहा पडत थंय कोण दुयेंत मनीस आहाय कोण बरो नाल्लो मनशां भायर सरोन मेळना कोण आनी दुसरो दुयेंत आसता तेंकांय भायर सरोन मेळना कोणा डायबिटीज पेशंटा कोण हार्टा पेशंटा तेंकांय खूब वचपाक मेळना सो सगलो लोक त्रासान पडलेलो देखून हांव लोकां कडेन एकूण मागता रिक्वेस्ट करतां सगळो आमचे एम एल ए कडेन जात्रे वेगळी लॉकडावन ओपन करचें कित्याक लोक सारको हें नर्वस जालोलो आहा.